Welcome back to Ingwa News. The family of Dr. Ramnath Kaude, assistant jailer of Kolwali Central Jail and noted literature, has demanded a high-level, impartial investigation into his death at his Ponda residence. His wife, Ritika Kaude, and other family members have urged authorities to conduct a fair, transparent, and thorough probe into the circumstances surrounding the incident. फक्त त्रास असा म्हणून सांगताले कामार सतयता म्हणून आमी सांगलें तूं कामार जाय सतयता जाल्यार तूं सोड म्हणून मागीर तेणी रेजिग्नेशन बी दिलें रेजिग्नेशन दिलें रावलो मागीर ते आनी रावलो म्हणटगीर तेगे तें रेजिग्नेशन तेणी एक्सेप्ट करूना कामा वयल्यान फोन येतालेच तेका मागीर तो परत गेलो आनी परत कितें तेंचें थंय कितें जालें कितें खबर ना आनी परत कितें आसलें तेची ड्युटी घालता कितें अशें करता म्हणून परत तेणी तें आपूण जॉयन जाता म्हणून परत तेणी हें केलें पूण तें परत तेंचें तें कितें जालें आनी कितें खबर ना पूण फक्त इतलेंच सांगतालो की कामार तेका त्रास करता हय आनी बाकीचें कांय खबर आता कितें तुमी कंप्लेन केल्या पळय चवकशी मागल्या तुमी पुलिसा कडेन कितें सांगून दिसता चवकशी जावपाक जाय म्हणून तेची चवकशी जावपाक जाय न्हू आतां कितें फुडें अशें तें कित्याक तेका सतयतालें आनी कित्याक तेणें अशें केलें कित्याक तेणी आपलो जीव हें केलो फक्त कामाचेंच सांगतालो आपल्या कामाक त्रास करता कामार सतयता करून आतां आमी एकूच सांगपाक सोदता की तेणी जेन्ना रेजिग्नेशन दिलें जाल्यार तेणी तें एक्सेप्ट कित्याक करूना तेका मदीं तुमकां म्हणटालो बीन तो आपल्या कामार त्रास हय कामार जाता म्हणून म्हणटालो मागीर आमी गेले हांव उलयले आनी उलोवन जातकीर ताका सांगलें म्हणल्यार इतले त्रास जाता तूं काम सोड आमी तूं आसा न्ही तूं बरें हॅप्पी आसा तूं बरे तरेन रावया अशें करून ताणें आमगेलें आयकलें आनी मागीर तेणें रेजिग्नेशन दिलें एक्सेप्ट करूना म्हणून तेणें एक्सेप्ट करून परत तो जॉयन जालो कसो जालो तो आमकांय खबर ना तेणें लेटर जी बरोवन घेतली ती बाय फोर्सिबली घेतली ती आमकां खबर ना आनी तो कामा वयले केन्नाच आमकां कितें कांय सांगनाशिल्लो हरशी स्वभाव कसो आसता तो न्हय सामको थंड आशिल्लो कोणाचे कामा करता तर तो कितें हांवें केन्नाच हें करना हरकती पडटा करना आशिल्लो कामा पयलीं कामाक पयलीं घरचे सुद्दां कितें फंक्शन आसलें न्ही कामार वयताले काम चुकनासलो काम केन्ना चुकनाशिल्लो कळ्ळें तुका लेखकूय बीन तो कवी आशिल्लो कवी आशिल्लो भरपूर डॉक्टरेट मेळयले डॉक्टरेट मेळ्ळी तर तुमी चवकशी जावची फक्त रेजिग्नेशन तेणी कितें एक्सेप्ट करूना परत ताका जॉयन जालो आनी तेजे भितर कितें डिस्पेन्सन जालें सो कितें डबल चार्ज बी कितें दिवपाक कामारूच आनी आमकां सांगतालो सो की आमी एक तुमचो चार्ज ऑलरेडी आसा म्हाजे कडेन तो आपूण बरे रितीन हँडल करतालो पूण एडिशनल एक चार्ज आमकां दिलो तो म्हाजे कडेन हँडल जायना म्हणपाक तो आपूण ऑथॉरिटी कडेन उलयलो पूण तेणें सांगलें तें चालू दवरूंक तुमगेलें नांवां बीन कोणाची सांगतालो जे मनीस आपले त्रास बीन करता बीन म्हणून नांव कामा बद्दल आमचे कडेन तो कांय ऑफिशियली केन्ना कांयच सांगूंकूच ना दिना सदांच एक स्फूर्ती आणि त्या मनशा विशीं प्रामाणिकता एक सिन्सियर ऑफिसर म्हणून तेजी नांव आसा त्या जेलीन भितर कोणाचे कसलेच वांटो ना वाटेक ना आणि सामको सिन्सियर आणि मोस्ट रिस्पेक्टेबल ऑफिसर म्हणून सगळे आमचे सेंट्री म्हळ्यार कितें सेंट्री म्हळ्यार ते जेल गार्ड्स तांकां सेंट्री म्हणटात हे सदांच ताचें नांव आदारान घेताले पण सगळे शॉक जाल्ले आसात की अशें कशें घडपाक शकता काम एक ट्रमंडस प्रेशर आयलो आसतलो दुसरी गोष्ट तो एक विचारवंत साहित्यीक ज्याने बरीचशी पुस्तकां बरयला आणि अशा एका मनशान सुसायड करप म्हळ्यार खूब अशें एक ट्रेमंडस प्रेशर ताजेर आज दबाव निर्माण जालो आसपाक शकता आनी तातूंतल्यानूच हें एक शेवटच्या क्षणाक ही एक सुसायड तेणी केल्ली आसा पूण म्हजी एकूच मागणी आसा की हांवें सुद्दां ऑलरेडी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो आसा ह्या संदर्भात हांवें फाल्यां अपॉयंटमेंटूय घेतिल्लें आसा म्हजें पत्रव्यवहार जातलो पूण काल म्हाका तेच्या घरच्या कडल्यान फोनूय आयिल्लो आसा सो दे हॅव ऑलरेडी फायल अ कंप्लेंट टू द पुलीस इन्स्पेक्टर फोंडा दे हॅव ऑल्सो रिटर्न अ लेटर टू मी अजून पर्यंत तेंच्यांनी म्हाका पावना पूण तेणी म्हाका वर्बली सांगिल्लें आसा त्या लेटराक अनुसरून धरून तेंच्यांनी कितें बरयलें ताका लागून हांव परत रिफ्रेश लेटर होम डिपार्टमेंटाक म्हजे वतीन बरोवपाचें आसा सो मेन्शनींग कितें म्हणून असो तुमचो हें कितें तुमी आतां लेटर कितें म्हणून करूंक सोदता ना कितें आसा ताजेर सखोल चवकशी जावपाक जाय
कशें आसा ज्या वेळाचेर एक ऑफिसर किंवा एक अधिकारी ज्या वेळार आपूण VRS घेता म्हणून रेजिग्नेशन दिता त्या वेळाचेर तें एक्सेप्ट कित्याक जालें ना आनी रेजिग्नेशन दिवपाचें कारण जर कितें जर आसा जाल्यार दॅट इज ओनली हॅरसमेंट. दॅट इज वॉट आय लर्न फ्रॉम द तेजे बायले कडल्यान तेजे घरा कडल्यान आनी खास करून नॉट टू बी हें की जे म्हाका तेच दिसा जे दिसा फनरल आशिल्लें त्या दिसा बरेचशे स्टाफ जो आसा तोय मेळिल्लो आशिल्लो आनी तांच्याय कडल्यान जर थोड्योश्यो काही गोश्टी ज्या वेळाचेर म्हाका माहिती मेळटा जाल्यार ते काही गोश्टी खूप दबाव खूप प्रेशर 2-2 चार्जीस हे सगळे काही गोष्टी आशिल्ल्यो ज्या वेळाचेर एक मनीस जेन्ना रेजिग्नेशन दिता तेन ही कॅनॉट बी ऑफर्ड अ सेकंड चार्ज न्ही तो तुमी ताका दिवपाक शकना. सो दॅट मिन्स हो जो विशय जो आसा तो टोटली प्युअरली हॅरसमेंटाचो. एक मनशान जेन्ना ऑलरेडी एक विलिंगनेस दाखयलेलो आसा राजिनामा दिवपाचो आनी ही हॅज ऑलरेडी टेंडर्ड द रेजिग्नेशन, then how an officer can issue a order or can deploy him or can give the responsibility of other department. जेन्ना ताका खबर आसा आज नाल्यार फाल्यां तागेलें तें रेजिग्नेशन एक्सेप्ट जातलें. म्हणजे हो एक जो विशय आसा हो हॅरासमेंटाचे शिवाय दुसरो कांय ना. तो कोण ऑफिसर आसा तें म्हाका कांय खबर ना बट डेफिनेटली ह्याच्या चवकशी टोटल जावपाक जाय कारण जेलीन भितर कितें चलता कितें ना चलता हें म्हाकाय बऱ्यापैकी खबर आहा. म्हाजे शिवाय दुसरो राजकारण्याक तें कांय खबर नासपाना आनी म्हणूनच जेन्ना सिन्सियर ऑफिसर जेन्ना रामनाथ बाब गावडे सारके आसतात त्या वेळाचेर हें रिपलिकेशन येवपाक शकता असो म्हजो अंदाज आसा. कारण जेलीन गैरवेव्हार काही गोष्टी चलता हें जगजाहीर आहा. ज्या वेळाचेर अशे तरेचे कोणाक तरी प्रेशर घालून तेजी फॅमिली तेजे आज इतली सफोकेट जाल्ली आहा तांकां आतां आदार कोण. एका भुरग्याक आपलो एक बापूय ना जाल्लो आसा, एका बायलेक आपलो एक घोव ना जाल्लो आसा. सो ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी मुखार कोणाचेर हो प्रसंग येवपाक जायना. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज प्रशासन जें आसा तें खूब घट्ट जावपाची गरज आसा. जाल्यारूच हातूंतल्यान काही गोश्टी जावपाक शकता.